नमस्कार. येवकार सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स. म्हादय लवादान थारायल्लो उदकाच्या वाट्यांचो आदेश अधिसूचित करून चालीक लावचो म्हणून कर्नाटकाची याचिका सुप्रीम कोर्टान घेतली मानून गोयचे आव्हानाची केस सुनावणेक जुलयांत. झेडपीची आचारसंहिता चड करून शुक्रारा मंत्रिमंडळाच्या बसकेत महत्वाचे निर्णय तडी काढून दवरिल्ले मीण उखलपाविशीं मायनिंग अवलंबिताची स्कीम पीडब्ल्यूडीच्या कंत्राटी कामगारांचेर जाव येता निर्णय. चर्च राजकीय भूमिका घेवन क्रिस्तावांक पोलरायज करता, धर्मीक एकचाराक घातक, क्रिस्तावांक करूंक सोदता वेगळे परिणाम हेर गजालींचेरूय जातलो. चर्चीच्या फतव्यांचेर मामिनाची शिटकावणी. जमीन रूपांतरणाचे 45 प्रस्ताव टीसीपी बोर्डाच्या बसकेत क्लियर. 34 प्रस्ताव 500 स्क्वेअर मेत्रा सकयल राना खाजन उदका स्तोत्र वाठारांतले. 10 रूपांतरण प्रस्ताव रिजेक्ट. मडगावच्या कार्नावालाचे प्रकरण हायकोर्टात. ऑस्पिसियो मार्गान सिटी हायवे वयले परेडीक विरोध. सरकार म्हणटा रूट थारिल्लो ना. कोर्टान मागली सरकाराची जाप. सुनावणी शुक्रारा. आनी एफसी गोवान घडयलो भारतीय फुटबॉलात इतिहास. गोयचो पंगड खेळटलो एएफसी चॅम्पियन्स लीगात. जमशेदपुराक धाडावन एफसी गोवान जोडले आयएसएलाचे लीग वस्तादपण. उदकाचो वांटो थारावपी म्हादय लवादाचो निकाल अधिसूचित करचो म्हणून कर्नाटकान घाल्ली याचिका सुप्रीम कोर्टान मानून घेतली. आता कर्नाटक प्रकल्पाक MOEF आनी वायल्डलायफ बोर्डाची मान्यताय घेवंक मेकळे. लवादान कर्नाटकाक 5.40 TMC वांटो थारायल्लो. गोयची ताका हरकत. म्हादय अभियान म्हणटा वांटो अधिसूचित केल्यारूच गोयच्या आव्हानाक अर्थ. केस जुलयांत येतली. म्हादय लवादान कर्नाटकाक दिल्लो उदकाचो वांटो अधिसूचित करपाचेर ब्रेस्तारा सुप्रीम कोर्टाचो शिक्को. कर्नाटकाक एक आडखळ मेकळी. वांटो अधिसूचित करचो म्हूण याचिका कर्नाटकान सुप्रीम कोर्टात घाल्ली. लवादान कर्नाटकाक 5.40 TMC उदकाचो वांटो दिल्लो. हुबळी धारवाड बेळगांवच्या दुश्काळग्रस्त वाठारांक पिवपाच्या उदका प्रकल्पा खातीर म्हूण कर्नाटक म्हादयचें उदक मागता. कर्नाटकाक लवादान दिल्ले 5.40 TMC उदकाच्या वाट्याक गोंय सरकारान हरकत घेतिल्ली. गोंय सरकाराची हरकत याचिका जुलय म्हयन्यांत सुप्रीम कोर्टात सुनावणी घेतली. लवादान थारायल्ले प्रमाण म्हादयच्या 188 TMC उदकांतलो 5.44 TMC वांटो कर्नाटकाक, 1.33 TMC महाराष्ट्राक जाल्यार 33.395 गोंयाक. उरिल्ले 147.935 TMC उदक म्हादय वरवीं गोंयच्या दर्यांत. म्हादय बचाव अभियानाचो राजेंद्र केरकार म्हणटा लवादाचो उदका वाट्याविशीं निवाडो अधिसूचित जाले शिवाय गोंयची आव्हान याचिका तग धरूंक शकना. जुलयांत गोंयचे याचिकेवेली सुनावणी खंय निर्णायक. तेका लागून आता जो सर्वोच्च न्यायालयान निकाल दिल्लो आसा त्या निकालानुसार हे एकंदर लवादान दिल्लो जो निवाड आसा तो अधिसूचित जातालो आनी अधिसूचित जाल्या उपरांतूच हेचेर सुनावणी घेवप शक्य जाताले अशें सर्वोच्च न्यायालयान स्पश्ट केल्लेलें आसा. आणि हाच्या खातीर 15, 16 आणि 22 जुलय ह्या दिसा हे जाताली खास अशी सुनावणी ह्या याचिकेचेर जाताली आनी तितूनच मागीर जे एकंदर लवादान दिल्लो निकाल जो आसा त्या निकाला संदर्भातली भूमिका आसा ती स्पष्ट जाताली. गोंय सरकारान ह्या संदर्भात आमच्या राज्याचेर अन्याय जावचो न्हू हाच्या खातीर गंभीरपणान हो विशय घेवचो. नाजाल्यार म्हाका दिसता की एकंदर आमच्या गोंयच्या अस्तित्वाक हातून जायतो धोका जो आसा तो निर्माण जातलो. लवादाचो निवाडो अधिसूचित जाल्या उपरांत कर्नाटक आवश्यक आशिल्ली MOEF आनी वायल्डलायफ बोर्डांची परमिशनां घेवंक कळसा भांडुरा प्रकल्प फुडें व्हरूंक शकता अशें MOEFचो मंत्री प्रकाश जावडेकरान कर्नाटकाच्या WRD मंत्र्याक बरयल्ले चिटयेंत स्पश्ट म्हटलां. ते प्रमाण कर्नाटकाक आतां मार्ग मेकळो. जुलयांत गोंयची याचिका सुप्रीम कोर्टात सुनावणेक ये मेरेन आक्रमक कर्नाटकाची अजून केंद्रांत बरीच नाटकां उरल्यांत. गोवा प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट मुख्यमंत्र्याचो राजिनामो मागता. फ्रंटान 8 मार्चाक पणजे म्हादय बचाव मॅरेथॉन दवरला. आता जर जो कोण फेल जाला तो मनशान रिजायन करपाची गरज आसा म्हणून
हे मोठे फेलियर सरकाराचे आणि जो लिडर आसा ह्या सरकाराचो इज अ वीक लिडर आणि त्या वीक लिडरान जो आपल्या आवयक वाचोंक शकलो ना, म्हादय जो आपली आवय म्हणटा, जो आपल्या आवयक वाचोंक शकलो ना, तो गोंय कितें वाचयतलो? सो ताका लागून ताणें रिजायन करचो इमिजिएटली आनी लोकांसमोर येचें की आपलें चूक जालें, आपूण म्हादय वाचोंक शकना आनी गोंय वाचोंक शकना, आपूण आतां रिजायन करता म्हणून ताणें सांगचें येवन लोकांसमोर. सगळ्यांक हांव आव्हान करता, सगळ्यांक हांव आपोवणें करता की 8 मार्चाक कांपाल हांगा सकाळीं 6 रन फॉर म्हादय अशी जावपाची आसा. 8 मार्च हो आयतार आसा, सकाळीं 6 हांगा पावचे, कांपालार पावचे, एसएजी ग्रावंडा वयल्यान आमचो रन फॉर म्हादय जी आसा ती सुरवात जातली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. जिल्लो पंचायतीची आचारसंहिता शुक्रारा वेंचणूक आयोगाचे घोषणे उपरांत लागू जाता. तेच बरोबर शुक्रारा मंत्रिमंडळाच्या बसकेत कांय म्हत्वाचे निर्णय आनी घोशणा जावंक शकता. सुत्रां सांगता त्या प्रमाण रॉयल्टी भरिल्ले वा काडून दवरिल्ले मीन उखलपा विशीं प्रस्ताव तसोच मायनिंग डिपेंडंटा खातीर रिणांत सूट दिवपाचे येवजणेक मुजतवाडीचो प्रस्ताव आसा. पीडब्ल्यूडीच्या 1200 कंत्राटी कामगारांक सोसायटी खाला हाडपाचो प्रस्ताव आसा. ब्रेस्तारा दनपरा मंत्रिमंडळाची बसका जावपा आशिल्ली ती फुडें धुकलून शुक्रारा सांजे घेवपाचें थारला. एके वटेन जिल्लो पंचायतीची आचारसंहिता केन्नाय लागूंक शकता आनी शुक्रारचे कॅबिनेट बसकेन कांय म्हत्वाच्या इश्यूंचेर निर्णय जावपाची शक्यताय आसा. खडून दवरिल्ल्या रॉयल्टी भरिल्ले मिना विशीं प्रस्ताव मान्यतायेक, मायनिंग डिपेंडंटाची डेट रिलीफ स्कीम फॉर मायनिंग अफेक्टेड बॉरोवर्स ऑफ फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन स्किमीक मुजत वाड दिवप, ट्रक मशीन आनी बाजवाल्यांकही स्कीम लागता, पीडब्ल्यूडींतल्या 1185 कंत्राटी कामगारांक सोसायटी सकयल हाडप, इफ्फी खातीर कन्व्हेन्शन सेंटराच्या कामाचे अधिकार माहिती प्रसिद्ध खात्याक दिवप, ज्युनियर चेंबर इंटरनॅशनल वर्ल्ड काँग्रेस गोंयान आयोजीत करप आनी बीच क्लिनिंग कंत्राटाचे कांय नेमाचेर फेरविचार जावन दुरुस्ती जावंक शकता. आचारसंहिता लागपाची आशिल्ल्यान बाकीची खाती आपले कांय अजेंडा घेवन ऐन वेळार टेबल आयटम म्हूण हाडपाची शक्यता आसा. इतल्या मजगती वेंचणूक आयोगा कडच्यान मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण झेडपीचेर सविस्तर आरक्षण वेंचणूक आयोगा मेरेन पावला आनी शुक्रारा खंयच्याय खिणाक झेडपी वेंचणुकेची कार्यावळ जाहीर करपाची आसा. जाहीर जाताच आचारसंहिता लागू. The Commission awaits only the government notification regarding reservation of constituencies. That was awaited, and this reservation of constituencies I have received at about 4:40 p.m. today. So that notification has come. We are working on it. From the state government side? From the state government side. So by when? That is signed by Secretary Panchayat. It has been received today. Again, I'll repeat at 4:40 p.m. So by when likely the code of conduct could come into force? We will let you know in due course of time. We will let you know. We are working on the schedule. We will let you know. Now the ball is in our court. We will finalize the schedule. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. चर्च राजकीय भूमिका घेवन क्रिस्तांवांक पोलरायज करता हे धर्मीक एकचाराक घातक म्हणून मंत्री मामिनाचो सीएए आंदोलन आनी चर्चीचे फतव्यांचेर फोग. प्रुडंटान सीएएचेर चर्चीन इगर्जी आनी कपेलांच्या पाद्रीक काडिल्लो ऑफिशियल फतवो बुधवारा एक्सपोज केल्लो. सीएए खंयच्याच भारतीय क्रिस्तांव वा मुस्लिमां आड ना. कोणाचीच नागरिकता वचना. चर्च क्रिस्तांवांक वेगळे करूंक सोदता. परिणाम हेर गजालींचेरूय जातलो. आज आख्खे गोंयचो इतलो डेव्हलपमेंट हेजे म्हणे काँग्रेस इतले वर्सां आसतना हांवूय काँग्रेसीन आसलो. आमकां केन्ना हे भाशेन काम करपाक मेळनासलें. इतले सोंपेपण केन्ना मेळनासलें. आमी हें काम करून दाखयलां. एकूच हांव हिंगा सांगता, कित्याक ओपनली थोडे उलयता म्हूण हांव सांगता, आमचो फादरूय ओपनली उलयता. सरप्रायझिंगली, आय से इट इज सरप्रायझिंगली, इवन सीए मॅटरान आमची चर्च इन्वॉल्व जाला. हांव तितून इन्वॉल्व जावपाक सोदना, पूण एकूच सांगता, सीए कोणाक माल पडना. आहा ती सिटीजन, क्रिस्तांव आसूं दी, हिंदू आसूं दी आनी मुस्लिमूय आसूं दी, कोणागे सिटीजनशीप व्हरपाची प्रयत्न ना आनी केन्ना सिटीजनशीप वचपाना. आतां चर्च पडले म्हणटच हांवें लास्ट टायम कितें म्हणलेलें, आवर हेड्स ऑफ रिलिजियस थिंग, हांवें कोणाक नांव काडूना, कोणाक हिंटूय दिवना, शूड नॉट मेक एनी स्टेटमेंट विच इज हर्ट कम्युनल फिलींग. कम्युनलिझम वेगळो जाण आमच्या समाजान हे वीक आमी हाडपा जायना म्हणून अजूनय म्हणटा, आमी वीक आनी कम्युनलिझम हाडपा जायना. फाल्यां तरी आमगे लिगल मुखार सरले आनी पोलरायज केले की क्रिस्तांव आहा ते सगळे सेपरेट जाले आनी क्रिस्तांव आहा ते सगळे सेपरेट जावन आमी वेगळे रावले. मागीर सगळे हिंदू आतां एक जाले कितें जातलें पोलरायजेशन जाल्यार. आदी यूजी आनी एमजी म्हूण आसताले. एमजी रूल्ड अस फॉर 18 years ऑन पोलरायजेशन.
अँड युनायटेड गोवन्स तशें उरले सावथा म्हणून कमी डेव्हलपमेंट जाला आज आमी पळयल्या. हे आमकां परत आमी रिवर्स गियरान घालपाक सोदता. हे लोकांनी चिंतपाक जाय. हांव हेजेर कांय कमेंट मारना. हांव फकत हकीकत रियलिटी लोकां मदें दवरता. तुमी चिंताय कितें बरें वायट कोण हो सांगता तो सांगता म्हूण येना. तेश करून हांव म्हणटा जाल्यार 2012 हांव काँग्रेस टिकेटीचेर बसलेलो. याद करता तुमकां. तेन्ना आमगेले पाद्री भोंवलोले बीजेपी म्हणल्यार बरे जेजूचे पाद्री म्हणपाक म्हाका. कित्याक हांव काँग्रेसीचेर बसलोलो म्हणून फूल सपोर्ट तेणी बीजेपी दिल्लो. विचार म्हाजो कस्ता वचून विचारता. हांव कुंकोळ्या नांव काडून सांगता. तेणें सांगलेलें. टीसीपी बोर्डान बिरेस्तारा 45 जमीन रुपांतरण प्रस्ताव क्लियर केले. तातले 34 500 परस कमी स्क्वेअर मेत्रांचे 500 स्क्वेअर मेत्रा वयर 11 प्रस्ताव बोर्डाचे US बसकेत क्लियर जाले. रिजनल प्लान फायनल नासतना 16 खाला 57 प्रस्तावांतल्या 45 प्रस्तावांक केस टू केस मान्यताय दिल्या. 12 रद्द जाल्यात ते खंय रानां, खाजन आनी उदका स्त्रोत वाठारांतले. 16 बिचारांचेर आमी टोटल आज केसी घेतले आसा 57 आनी 57 भितर आमी 10 केसी रिजेक्ट केल्ले आसा. 8 केसी फॉरेस्ट लागता म्हणून रिजेक्ट केला. 1 केस वॉटर बॉडी आनी 1 केस खजर. म्हणजे अशें करून 10 केसी आमी रिजेक्ट केला. 2 केसी आमी रिफर केला स्लोप एनालिसीस असल्या कारणान पळोवपाक. आनी 34 बिलो 500 आनी अप्रूव केला जाय प्रोविजनल अप्रुवमेंटाचेर. 34 बिलो 500 आनी 11 एबो 500 टोटल 45 आमी अप्रूव केल्ले आसा. आनी सगळे एप्लिकेशनांचे एरिया आशिल्ले 5,16,584. आवट ऑफ त्यातली फक्त 18,528 आमी आयज प्रोविजनल अप्रूवल केल्ले आसा. 5,16,000 खाली 88 आनी तातूंत भितर 80% आमी बिलो 500 घेतले आसा. रेवेचो धंदो कायदेशीर सुरू करूंक सरकार NIO बरोबर अभ्यास करता. शापोरा तेरेखोल आनी महाराष्ट्रांतल्यान येवपी रेवेची NIO केमिकल आनी फिजिकल एनालिसीस करता. रिपोर्ट 4 दिसांत येतलो. शापोरा न्हंयेत 75,000 क्युबिक मिटर रेंव आसा. ते ड्रेजिंग करूंक 7 कोटींचे टेंडर काडटात. मांडवी, जुवारी, तेरेखोलचोय अभ्यास जातलो. पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल प्रुडंटा कडेन उलयलो. फ्लो मिटर बसयला उदकाचो फ्लो मिटर. सो ते रावटींग करून धाकटी व्हडी NIOन मिटर येदोसो इन्स्ट्रुमेंट बसयल्लो आसा. ते उदकाचो फ्लो आतां मेजर करपाक लागल्या. सो आतां हो फर्स्ट फ्लो मिटर रिपोर्ट आमी अप टू मे पासून तो रिपोर्ट आमकां जुना मेळटलो. मागीर परतून हेच पॉयंटार जून टू सप्टेंबर, जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर पावसाचो फ्लो मिटर आमकां दितले. आनी सगळे जर बरे भशेन जाले जाल्यार इन द मंथ ऑफ ऑक्टोबर एंड ऑर नोव्हेंबर फर्स्ट वीक वील बी कायदेशीर लिगल सँड मायनिंगाचे जे एरिया सायंटिफिकली प्रुवन इरोजन आनी एक्युमुलेशनाचो रिपोर्ट आमकां दिवन आमी थ्रू मायनिंग डिपार्टमेंटान ऑक्शन करूं शकतले. आनी मागीर कायमचो हो रिपोर्ट आमचो बेस आसतलो. आनी एवरी इयर NIO इन द मंथ ऑफ सप्टेंबर आफ्टर द रेन्स वील डू अ बेस रोखडोच 15 दिसा रिपोर्ट काडटले की खंय एक्युमुलेशन जालां. आनी based on their report we will create new sand mining areas where extraction can be possible. My job is to identify accumulated sand deposits on all the rivers of Goa. So I had 4 target केला rivers for this season, for coming season. आणि हे 4 रिवर म्हणटा ते जुवारी, बंदोवी, आमचे तिराकोल आनी छापोरा. हे 4 रिवरान आमी दितले. आनी हेजेर स्टडी करून आनी तोय बाकीचे आमचे कुंभारजुवा बाकीचे सगळे रिव्हलट्स आहा तेही स्टडी फुडल्या वर्साक जातलो. कंटिन्युअस फॉर द नेक्स्ट 2 years स्टडी जातले. सो वी वील बी आयडेंटिफायींग ऑल एक्युमुलेशन पॉयंट्स फॉर सँड. फर्स्ट टायम करता आनी मागीर फाल्यां एनजीओ खंय कोर्टान वचपाचें आनी लागचें ना. सायंटिफीक स्टडी थर्ड पार्टी करता. गव्हर्मेंटाचे मनीसूय करना. NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी हांकां घेवन सायंटिफीक स्टडी करता. आनी दे वील गिव अ फूल बॅथोमेट्रीक चार्ट ऑफ द एंटायर रिवर्स with accumulation. आमी जे ओरिजिनल depth, at what depth the original river bed is, what is the accumulation of the sand and what can be extracted. हे NIO दितले and which are the areas with geo reference points आमकां ते दितले. So this is how we are going to do.
This is the first year. Magir next year will be very easy. मागीर इन द मंथ ऑफ सप्टेंबर ऑक्टोबर पावस खंय तरी ते रोखडे एक 10 दिसांनी आमकां असले हे सगळे पॉयंटार वयतले आनी दे वील आयडेंटिफाय वॉट इज द एक्युमुलेशन आनी ते भशेन आमी परतून टेंडर करतले. मडगांवां कार्निवालाच्या रुटाचे कोफू जावन हायकोर्टात पावले. कार्निवालाचो रूट अजून निश्चित ना म्हणून सरकार सांगता. हॉस्पिसियो कडच्यान मडगांव सिटी हायवे वटेन कार्निवाल परेड गेल्यार येरादारीक आडखळ येतली म्हणून याचिका. ह्या रुटाचेर पर्यटक खंयच्या आदाराचेर मान्यताय दिला ताची जाप कोर्टान मागल्या. केस शुक्रारा दवरल्या, कार्निवाल आयतारा. मडगांवां शारांतल्या नॅशनल हायवे वेल्यान कार्निवाल परेड गेल्यार येरादारी ब्लॉक जावन सगळे मॅस जाता. ही गजाल खरी. पालिका, येरादारी, पुलीस, जिल्लोधिकाऱ्याच्या पावड्यार ही गजाल मान्य. तरी मंत्र्यान तेमाक पेटून फातोड्डेचो रूट सोडून आदलोच शारांतलो रूट थारायला म्हूण इशू. कार्निवालाच्या रुटाचे प्रकरण फातोड्डेच्या एक्टिव्हिस्टांनी हायकोर्टात व्हेले. याचिकादार म्हणटात हॉस्पिसियो कडच्यान मडगांव सिटी हायवे वटेन कार्निवाल परेड काडल्यार हॉस्पिटलांत यो वच करपी धरून सामान्य लोकांकूय येरादारीच्या आडखळीचो त्रास जातलो. मडगांव पालिकेनूय ह्या रुटा आड थाराव घेतला. सरकार म्हणटा अजून रूट खंय निश्चित ना, मात जिल्लोधिकारी आनी SP खंय शारांतल्या रुटाक मान्यताय दिवपाचेर विचार करता. शारांतल्या ह्या रुटाचेर कार्निवाल परेडीक खंयच्या आदाराचेर मान्यताय दिवपाचें थारला ताचेर अधिकाऱ्यांनी एफिडेवीट दिवची म्हूण सांगून कोर्टान प्रकरण शुक्रारा दवरला. मडगांवची कार्निवाल परेड आतां आयतारा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. फोमेंतून निमाणे सोनसोडो गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट मडगांवां नगरपालिकेच्या स्वाधीन केलो. बिरेस्तारा नगरपालिकेचे ऑफिसर आनी फोमेंतेचो स्टाफान प्लांटाची इव्हेंतार केली. कसली मशिनां आसात, प्लांटाचो हेल्थ स्टेटस ताचो सगळो नियाळ घेवन CO अजीत पंचवाडकारान ताबो घेतलो. प्लांट फुडें कसो कितें चलोवपाचो ताजेर खंय शुक्रारा बसका जाता. आग्वाद किल्ल्यार आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराचो म्युझियम जातलो. पर्रीकारान वापरिल्ल्यो वस्तू, व्हाणो, बाकीच्यो गजाली थंय पळोवंक मेळटल्यो. कळंगूटचो मंत्री आमदार मायकल सांगता ताणें GSIDC आनी कांदोळे पंचायतीक घेवन पळोवणी केली. 25 कोटी मोडून किल्ल्याचें सोबितीकरण डिसेंबर मेरेन जातलें. थंय प्रेजामांत लोहियाचो पूर्णाकृती पुतळो उबारतले. जनरेशन नेक्स्टाक जो तर आमी एक्सप्लेन करूंक सोदता ते टेक्स्ट बुका वयली जनरेशन नेक्स्ट बुक रेडी ना एक्सेप्ट करपाक. दे वॉन्ट टू सी वॉट वॉज आवर हिस्ट्री, सो दे कॅन कम अँड सी दीस जेल वेर फ्रीडम फायटर्स फॉर द स्ट्रगल ऑफ गोवा, that Goa should be liberated, Goa should get independence. Ram Manohar Lohia was jailed over here. Other freedom fighters, so many freedom fighters were jailed over here. So I have requested GTDC that their life-size statues should be made and put in that prison, in that cell on the first floor where these people were jailed. पहिले फर्स्ट फ्लोर आहा तेचो एक भाग आमी मनोहर पर्रीकाराक डेडिकेट करतले म्हणून. सो तो भागचे काम चालू आहा आतां. सो तो एक भाग तेजो आमी मनोहर पर्रीकर फ्रेंड्स ऑफ गोवा जे तेजे बरे मागपी लोक आहा तेंचे कडेन कितें कितें तेजे वस्तू आहा सो तेणी हिंगा हाडून तो एक धाकटुलो स्मॉल सॉर्ट ऑफ अ म्युझियम अँड देर वील बी वन प्रोजेक्टर which will show the entire life story of Manohar Parrikar. तेजे फोटोग्राफ्स आसूं, युनीक फोटोग्राफ्स आसूं, तेजे 2-3 चपलाचे पार आहले, एक पणजे घालपाचो आहा, एक आमी रिक्वेस्ट करतले तेजे फॅमिलीक हिंगा आमकां दिवपाक. तेजो भाव आहा तेकाय हांव वचून घरा रिक्वेस्ट करतलो, तेजे कडेन कलेक्शन आहा पळय तेजे आदल्या घरान खूब कलेक्शन आहा. सो वी वील गेट सम थिंग्स वॉट एवर दे कॅन पार्ट अवे to be part of this museum. The total cost sanction is around 25 crores and work has been awarded to Mrs. Bakia Constructions Private Limited. So the work is going on in full swing. That includes restoration of all the structures, then restoration of the fourth wall, including the light and sound show. So the expected date of completion will be around December 2020. एबीज अंडरवर्ल्ड एक्वेरियमाचो पात्रांव प्रदीप शेटाचो नुस्तेमारी खात्यान भोवमान केलो. गोंयभर ताच्या कडेन आसा तितलो व्हडलो एक्वेरियम खंय गोंयांत आनी खंयच ना. निकतोच कांपलार
SAGच्या ग्राउंडार जाल्ल्या अक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाक ताचो उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकारान भोवमान केलो. इंडिया भर जे काम करतालो जे फिश एक्झिबिशनचे माझे परमानंट एबीज अंडरवर्ल्ड ह्या नांवान जे माझे बेल्डां हांगासर जे माझे एक्झिबिशन आसा तेजी पयले फावटी नुस्त करून ऑल गोवा म्हाका फर्स्ट एक्वेरियम म्हाजे बद्दल म्हाका एक्झिबिशन जे लायल्या ताका फर्स्ट प्रायज दिला आनी हांव पयलो म्हणून जाहीर केला. तशें जर पळोवंक गेल्यार ऑल इंडिया लेवलचेर म्हाजो नंबर 1 आसा, पण तेंचे रिस्ट्रिक्टेड एरिया आसल्या कारणान म्हणजे गोवाच हे आसल्या कारणान ते ऑल इंडिया दिवंक शकले ना. पण सुरवात म्हाजी खंयसर तरी 10 वर्सां नंतर म्हाका फिशरीज डिपार्टमेंटान आनी खास करून तेच्या मिनिस्टराक हांव धन्यवाद म्हणटा की ताणें म्हाज्या कामाची दखल घेतली. FC गोवान ISL लीग वस्तादपण जोडून AFC चॅम्पियन्स लीगांत सुवात जोडली. भारतीय फुटबॉलाच्या मळार इतिहास घडयलो. जमशेदपूर FCक 5 गोलांनी धाडावन ISLांत FC गोवा टॉप. 50 लाखाचे इनाम आनी ढाल जोडली. आदलो कोच आनी फॅन्साचे हे जैत म्हणून अंतरीम कोच क्लिफर्डान श्रेय वाटलें. गोंयच्यान गेल्ले फॅन्सूय उमेदीर. CM सावंतान ट्वीट करून टिमीची तुस्त केली. FC गोवान अंदू रेकॉर्डांची माळूच घडयत इतिहास रचलो. सगळ्यांत इतिहासीक खीण म्हळ्यार फुडल्या वर्साच्या AFC चॅम्पियन्स लीगांत स्पॉट मेळोवपी हो भारताचो पयलो क्लब थारलो. ह्या सिजनान FC गोवान 18 मॅचींनी रेकॉर्ड 46 गोल मारले. तशेंच FC गोवाचो हुगो बुमोस ISL इतिहासांतलो बेस्ट प्लेयर थारपाचे वाटेर आसा. ताणें ह्या सिजनांत 11 गोल आनी 10 एसिस्ट केल्यात. सेगीत 2 वर्सांचो टॉप स्कोरर फेरान कोरोमिनास सध्या 14 गोल मारून अंदूय टॉपार आसा. अंदूच्या लिगांत 8689 पास करून FC गोवा टॉप पावण्यार आसात. राती जमशेदपुरांत उजो करून थंयच्याच क्लबाचो 5 गोलांनी धुवर करून ISLच्या इतिहासांतलो हो सगळ्यांत एंटरटेनिंग आनी कन्सिस्टंट पंगड. आशियाई मळार वचपी म्हूण सगळ्या वाटेया फिट हे फुटबॉल मोग्यांक FC गोवान दाखोवन दिलें. आपल्या राज्यांतल्या पंगडाक उर्बा दिवपा हेतान अवे गेमींग वचपी गौर आर्मी सपोर्टर क्लबान धाडिल्ल्या ह्या खिणांतल्यान प्लेयरांचे आनी फॅन्सांचे नातें कितलें म्हत्वाचें हें दिसून येता. FC गोवाचो इंटरीम कोच क्लिफर्ड मिरांडान ह्या इतिहासीक घडणुकेचे श्रेय क्लबा कडेन संबंधित सगळ्यांक वांटून दिलें. It's a great feeling, because from the beginning it was one of the objectives of the club to reach the Champions League, the group stage of Champions League by coming first in the league, and finally to have met that objective is a great feeling. Like I said, it is credit to the club, credit to the management, credit to the technical staff before, now, Sergio, and now Derek coach as well, who's there, and of course the players, and not to forget the fans who has been supporting the club for without any condition. So the club deserves it, and everyone associated with the club deserves it. Look, we have got some good individual players, but it's a team effort. We have a very good team. A team that has been there for quite a long while, for the past 3 years or so, and individual players do make a difference. We have Koro, we have Hugo, we have so many fantastic players out there who make difference. With their brilliance in a game. But at the end, we are a team. We play together, and what has won us or what has made us took us this far is team effort. Yes, of course, individual presence, as I said, helps us, but then it's the team effort that has brought us this far. इतल्या मजगती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ट्वीट करून FC गोवाची तुस्त केली. आता लीग विनर शील्ड आणि 50 लाख रुपया क्लबाक मेळ्ळ्यात. मुखार सेमी आणि फायनल जिखून ट्रॉफी आणि 8 करोड रुपया प्राइज जिखतले असो विश्वास गोंयांत पातळ्ळा. हातूंत दुबाव ना. प्रुडंटा खातीर नीरज प्रभू. खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबुकार तशेंच प्रुडंट ॲप, टाटा स्काय मोबायल ॲप, जिओ TV ॲप आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीर मेळटात. फॉलो प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट.
You're watching Prudent